नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक माया मोगाचो येवकार। आयज हांव करतां गोडकाचें तोणाक। गोडकां हाडल्या उपरांत बरी 2-3 फावट धुवन घेयात। ताज्या उपरांत आपल्याक जाय तें कडधान्य हांगा वापरूं येता। हांगा हांवें चवळी वापरल्या, तशेंच बारीक चिरून घेतलेलो कांदो। कुकरान चवळी, बारीक चिरून घेतलेलो कांदो, ही गोडकां, उदक, मीठ, तशेंच 2-4 थेंबे तेलाचे घालून झाकण लावन हें उकडून घेयात। तेल घालप कित्याक गरजेचें, जर दीक आसत जाल्यार तो आयदनांक चिकटून रावना। वांटण तयार करपा खातीर कायलेन तेल, उबो चिरिल्लो कांदो, आलें आनी लसणाची पेस्ट हें सगळें परतून घेयात। ताज्या उपरांत 1 वाटी खोबरें घालून तें बरें धरून परतून घेयात। हें थोडेंशें ब्रावनीश जाल्या उपरांत हळदीचो पिठो, गरम मसालो, तशेंच कांदा आनी लसूण मसाला होय घालून परतून घेयात। हो मसालो घातल्या उपरांत बरी टेस्ट येता। आतां हें वांटण आमचें तयार जाल्लें आसा आनी कडधान्य उकडून घेतलेलें आसा आमी। फोडणी करपा खातीर तेल, सांसवां आनी करवील घालून फोडणी दियात। ताज्या उपरांत हें मिश्रण उकडलेलें भितर घालून बरें धवळून घेयात। चवी पुरतो तांबडो मसालो घालात आनी वांटून घेतलेलें हें वांटण घालून बरें धवळून घेयात। ताज्या उपरांत आपल्याक पातळ दाट कितलें जाय तोणाक, तशेंच हें उदक घालून पातळ करून घेयात। चवी पुरतें मीठ घालात, तशेंच थोडेंशें आंबटपणा येवपा खातीर हांगा चिंच यूज केल्या, चिंचेची आमटाण ती घालूनय बरें धवळून घेयात। अशे तरेन आमचें हें तोणाक इजिली तयार जालें। कोथंबीर घालून तुमी सर्व करात। तुमी जर म्हाज्या चॅनलाचेर नवीन आसात जाल्यार प्लीज म्हाजो चॅनल लायक, शेअर, सबस्क्रायब करात आनी परत मेळुया दुसऱ्या रेसिपीन। थँक्यू, देव बरें करूं।